नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. इटलीच्या मिलान शारांत आशियाई विकास बँकेच्या वर्सुकी बसकेच्या फाटभुंयेर केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी तांचे इटलीचे समपदस्थ जियानकार्लो जॉर्जेटी हांची भेट घेवन भारत इटली आर्थीक संबंद मजबूत करपाचे आनी परस्पर हिताच्या मुद्द्यार जागतीक आनी बहुपक्षीय माचयेर सहकार्य वाडोवपाचे मार्गांचेर चर्चा केली. बसकेत विकसनशील देशांच्या गरजांक अदीक प्रतिसाद दिवपाक बहुपक्षीय विकास बँकांत सुदारणा करपाच्या म्हत्वार दोन्ही अर्थमंत्र्यांनी चर्चा केली. भारतीय अर्थमंत्र्यांनी जपानाचे अर्थमंत्री कात्सुनोबू काटो हांची भेट घेतली आनी दोनूय देशांमदल्या विशेष धोरणात्मक आनी जागतीक भागीदारीबाबत चर्चा केली. सीतारामन हांणी भर दिला की लोकशाय आनी कायद्याचे राज्य ह्या सामायिक मुल्यार आधारीत भारत जपान भागीदारी इंडो पॅसिफीक प्रदेशांत शांतता, समृद्धी आनी स्थिरता वाडोवपाक अत्यंत म्हत्वाची आसा. नागरी संरक्षण सज्जतेचें मुल्यांकन करपाक मॉक ड्रिलाचेर केंद्रीय गृह सचिव राज्यांच्या मुख्य सचिवां वांगडा बसका घेतले. केंद्रीय गृह मंत्रालयान नागरी संरक्षण सज्जतेचें मुल्यांकन करपा खातीर फाल्यां राज्यांक मॉक ड्रील करपाचे निर्देश दिले. देशांतल्या 244 वर्गीकृत नागरी संरक्षण जिल्ल्यांत नागरी संरक्षण सराव आनी तालीम आयोजीत करपाचो निर्णय घेतला. ह्या सरावाचें आयोजन गांव पातळी मेरेन करपाचें नियोजन आसा. केंद्रीय गृह सचिव गोविंद मोहन हे आयज नागरी संरक्षण मॉक ड्रिलाचेर व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं राज्यांच्या मुख्य सचिवां वांगडा बसका घेतले. आमच्या प्रतिनिधीन दिल्ल्या खबरे प्रमाण नागरी संरक्षण सरावाचें उद्दिश्ट वेगवेगळ्या नागरी संरक्षण उपायांची कार्यात्मक परिणामकारकता आनी समन्वयाचें मुल्यांकन करप आसा. ह्या सरावाचें उद्दिश्ट हवाई हल्ल्याची चेतावणी प्रणालींची प्रभाविता, भारतीय हवाई दलाची हॉटलायन वा रेडिओ कम्युनिकेशन लिंक्स कार्यान्वीत करप तशेंच नियंत्रण कक्षांच्या कार्यक्षमतेची चांचणी करप हें आसा. ह्या सरावांत नागरीक आनी विद्यार्थ्यांक प्रतिकूल हल्ल्याच्या परिस्थितीत स्वताचें संरक्षण करपाविशीं प्रशिक्षण आस्पावता. कॉनकास स्टील अँड पॉवर लिमिटेड आनी ताचे CMD संजय कुमार सुरेका हांचे कडेन संबंदीत बँक फटवणूक प्रकरणांत अंमलबजावणी संचालनालय ईडीन 296 कोटी रुपया परस अदीक किमतीची मालमत्ता जप्त केली. ह्या मालमत्तेंत पश्चिम बंगाल, ओडिशा आनी झारखंडांतल्यो मालमत्ता आनी जमीन आस्पावतात. सुरेका हांणी शेल कंपन्या वरवीं सुमार 6,210 कोटी रुपयांचें बँक रीण वळयलें असो आरोप आसा. तांकां अटक केल्या आनी तांच्या विरुद्ध खटलो दाखल केला. ह्या प्रकरणाचो मुखावेलो तपास एजन्सी करता. मजगतीं अंमलबजावणी संचालनालय ईडीन एका व्हड रियल इस्टेट फसवणुकी प्रकरणांत WTC फरीदाबाद इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायव्हेट लिमिटेड आनी हेर संस्थांच्या 2,348 कोटी रुपयांच्या मालमत्तेर जप्ती केल्या. एजन्सीन एका निवेदनांत म्हळां की ह्या मालमत्तेंत दिल्ली NCR, गुरुग्राम, फरीदाबाद, नोयडा आनी गोवा हांगा जमीन आनी विक्री न जाल्ल्या मालमत्तांचो आस्पाव आसा. असो आरोप आसा की ह्या समूहाचे मुखेली आशिष भल्ला आनी गुंतवणुकीचेर खात्रीशीर परतावो दिवपाचें आश्वासन दिवन 12,000 परस अदीक गुंतवणूकदारांक फटयल्ले. तांणी निधी वळयलो आनी कांय पयशे तांच्या कुटुंबांतल्या सदस्यांच्या मालकीच्या संस्थांक परदेशांत हस्तांतरीत केले. साक्षीदारांचेर प्रभाव घालपाचो प्रयत्न केल्या उपरांत भल्लाक 6 मार्चाक अटक केली. ईडीन ह्या प्रकरणाचो तपास सुरू दवरला. टॉरंटोत आयोजीत केल्ल्या परेडी बद्दल नवी दिल्लींतल्या कॅनेडियन उच्च आयुक्तालया कडेन भारत सरकारान कडक शब्दांत चिंता व्यक्त केल्या, जातूंत कॅनडाच्या फुडारपणा आड आनी कॅनडांत रावपी भारतीय नागरिकां आड अस्विकार्य प्रतिमा आनी धमकीची भाशा वापरिल्ली. सुत्रांनी सांगलें की भारतान परत एकदां कॅनेडियन अधिकाऱ्यांक द्वेष पसरावपी आनी अतिरेकीपणा आनी फुटीरतावादी अजेंडांचो पुरस्कृत करपी भारत विरोधी घटकां आड कारवाय करपाचें आवाहन केलां. आयतारा टॉरंटोत एक रॅली काडली, जातूंत खुबशे प्रमुख व्यक्तींचें अपमानजनक चित्र केल्लें. माजी जागतीक क्रमवारींतलो अव्वल क्रमांकाचो खेळाडू किदांबी श्रीकांत, उदेतो स्टार अनमोल खरप आनी उन्नती हुडा हांच्या सयत आयज पासून चायनीज तैपेत सुरू जावपी तैपे ओपन 2025 सर्तींत भारताचें फुडारपण करतले. दादल्या एकोडींत सध्या 61व्या स्थानार आशिल्ल्या श्रीकांताचो हंगाम कठीण गेलो. 6 खेळांतल्यान तो फक्त एकदांच उपांत्यपूर्व फेरयेंत पावला. ह्या स्पर्धेंत भारताचो अव्वल क्रमांकाचो दादलो एकोडीचो खेळाडू जागतीक क्रमवारींत 44व्या स्थानार आशिल्लो आयुष शेट्टी आसतलो, तर लक्ष्य सेन आनी HS प्रणॉय हांणी माघार घेतली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.